अर्थसंकल्पांतल्यान सरकारान फकत फटी मारल्यात, ताचे भायर आनी कांयच ना. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवान आरोप केला. बारीक लोकांक अर्थसंकल्पांतल्यान कांयच मेळूंक नाशिल्ल्याचें युरी सांगता. दक्षीण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलान अजुनूय मुळाव्यो सुविधा नात, अशें युरीचें म्हणणें. विरोधांत आसतना खणींच्या विशयावेल्यान तुमी जायते आरोप केल्ले. आतां तुमी सत्तेन आसात, इतलीं वर्सां तुमी केलें कितें, असो प्रश्न आमदार कार्लूस फरेरान विचारला. जेन्ना कन्सिडरेशन म्हणटा तें उतर येता तेन्ना अर्थसंकल्पाचेर चर्चा जावपाक जाय आशिल्ली, पूण तशें कांयच जालें ना. खण ब्लॉकांच्या लिलावांतल्यान येणावळ आयली जाल्यार बरें आसा, जालेंच ना जाल्यार हो तुटीचो अर्थसंकल्प म्हणपाचो, गोवा फॉवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय विचारता. दीस गव्हर्मेंट हे टायम पास करता. हांवें सांगलोलें की they are not looking at the low, जे बारीक लोक आहाय, एक तांकां फटोवपाचोच हो ते प्रयत्न जाला. एसटी समाजान no reservation anywhere. With shack policy something was expected, no policy. Tourism sector failure. South Goa District Hospital, only announcements. They say a medical college will be started. कितली वर्सां जाली मेडिकल कॉलेज स्टार्ट जात म्हूण सांगता. We highlighted today बारीक लोकांगेले प्रश्न. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान दोतोर सारके, आयसीयू स्टार्ट केल्ली बंद आहा. कोणान दोतोरान सांगलो ते म्हाजी एम्ब्युलन्सान पॅसेंजर वयताय. So the contention that this was a mining this thing because of so many illegalities, you must substantiate your claim. You were in opposition at that time making allegations. You sat in the government after that. Till today you're in the government. What have you done till once? Don't make allegations if you can't sustain it. Politics is one thing, but making these serious allegations is a different thing. Budget म्हणटा तें एक कांय ना, तें रेवोल्युशन ना, it just an event. आनी जे भशेन तांणी डिस्कशन बंद केलें, आतां फायनल कन्सेन्सस जालो. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी म्हणून जेन्ना कन्सिडरेशन म्हणटा तें उतर येता तेन्ना डिस्कशन जावं येता. For anything, vote on account consideration means discussion, appropriation bill consideration means discussion. Whenever the word consideration comes, you can discuss. This was what has been now the consensus. So आमकां जें बंद केलें तांणी, हें तांची चूक. सो ओवरऑल हांवें जें बजेटाचेर सांगलां की बजेट म्हणटा तें कितें, तांचे मायनिंगाचेर तांचो विचार आहा की मायनींग जालें जाल्यार तें हें जातलें आनी जाल्यार तें रेवेन्यू सरप्लस जातलें, नाल्यार रेवेन्यू डेफिसीट बजेट. सो सगल्यो सगळीं सपनां, ती सपनां ताणें कितें म्हणलां, भक्कम सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट. कसलो भक्कम सपोर्ट? गेल्या वर्सा 300 कोटी प्रॉमीस केल्ले, 150 कोटीचे रोड शो केले हांणी आनी इव्हेंट केले, उरिल्ले 150 कोटी दिवंकूच ना. कसलो भक्कम सपोर्ट? म्हादयचेर तुमकां विकले, कसलो भक्कम सपोर्ट? होम मिनिस्टरान सांगलें आमी कर्नाटकाक उदक दिलें म्हणून, कसलो सपोर्ट आहा तुमकां? तुमचें डबल इंजीन, वयलें इंजीन तुमकां लिगारूच करना, हें सिद्ध जाल्लें आहा. हें budget is only package schemes.